म्हाका दिसता गेल्या 20 दिसा भितर तिसऱ्या फावट न्हू 4 फावटी जाल्लेले आसा. हांगा 4 फावटी परत पायपलायन फुटली वयता. हे सारकें करता. आता कालचीच गजाल की काल हांगा सारकें करताले. म्हणजे काल सकाळी पायपलायन फुटलेली आणि सारखे काल सांजचे ते जेई सगळे असले आणि तेंच्यांनी हांगासर पायपलायन सारकें करताले. पूण म्हाका दिसता ही कॉन्ट्रॅक्टर निश्काळजीपणा आसा कॉन्ट्रॅक्टराचो. काम सारकें जायना म्हणून हे परत प्रॉब्लेम जाता. उदकाक जर फ्लो आसा म्हणटा जाल्यार ती पायपलायन तशी पद्दतीन करपाक जाय आणि बरें काम म्हणजे निश्काळजीपणा आसात त्या बरोबर हांगासर जे क्वॉलिटी आसा कामाची ती जाल्ली सुद्दां ना. म्हणून हे 4 फावटी आता परत प्रॉब्लेम येता. ही जी लायन आसा पळय न्ही 350 mm लायन CI लायन ती ब्रिजाची हाका लागून शिफ्ट केल्ली इन द मंथ ऑफ समवेअर अराउंड फेब्रुवारी. बट प्रेजेंटली आतां आफ्टर रेनी सिजन मिन्स आफ्टर माय जॉयनिंग दिस इज द सेकंड टायम इट हॅज बीन डॅमेज्ड. सो आतां आमी कितें केलें इमिजिएटली रिपेर वर्क चालू आसा. एजन्सी जे कोणी काम केलें ते एजन्सीकूच आमी आपयल्या टू गेट दॅट रिपेर डन ऑन प्रायोरिटी. आनी ते परत नाका जावपाक लागून आतां रिपेर करून आमी इमिजिएटली उदक सोडटले. पण ते परत जो फ्रिक्वेंट जावपाक नाका लागून आमी आनी एक स्टेप घेता ते MS लायन करपाचें प्रोविजन घेता आमी इमिजिएटली प्रपोजल धाडटा सो दॅट परत आमकां प्रॉब्लम जावचो ना. पण आतां इमिजिएटली आज कशें करून ते आमी रिस्टोर करतले उदक पायपलायनीचे. हय पूण सर ऑलरेडी कॉन्ट्रॅक्टराक पेमेंट तुमी केल्लो आसा आतां ऑलरेडी. पेमेंट म्हाजे नॉलेजी प्रमाणे पेमेंट करूं ना तरी सुद्दां हांव चेक करता बिकॉज द वर्क वॉज ऑलरेडी डन बिफोर माय जॉयनिंग ओवर हियर. बट आय थिंक इट इज नॉट बीन डन. But still, because of that, we have called the same agency to rectify whatever the lapses from his part.